आयज आमी सगळ्यांनी हो दीस बडे खुशालकायेन सेलेब्रेट करूंक जावो. तुमी जाणा आसतलें आमचें सुपुल्लें गोंय इन द इयर 1963 जेन्ना पयलीच असेंब्ली फॉर्म जाली तेन्ना दोनूच पार्टी आसल्यो, MGP आनी UGP, युनायटेड गोवन, आनी काँग्रेस. पूण दोनूच पार्ट्यो जिखून येयलेल्यो अशें हांव म्हणून सांगूंक सोदतां. काँग्रेस पावरान नासले. आनी तेन्ना इन 1963 भाऊसाहेब बांदोडकर, द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, इलेक्ट जावंक नासलो. पूण ताका तांची मेजॉरिटी आसली देखून MGP ताका तेणी इनवायट केलो टू बिकम द लिडर ऑफ दियर पार्टी आनी ताका आमचो गोंयचो पयलो CM केलो. उपरांत इन द इयर 1965 तांच्यांनी एक रेजोल्युशन पास केलें आमचें सुपुल्लें गोंय महाराष्ट्रान घालपाक. आनी तांकां महाराष्ट्रा गव्हर्मेंटान सपोर्ट केलो, तांकां वेलकम केलें. हें आमची पार्टी आमचे गोंय महाराष्ट्राक मर्ज करपाक. हें कित्याक आमकां खूब जाणांक आमच्या भुरग्यांक बी खबर ना ओपिनियन पोल डी म्हणजे कितें पळय तें म्हणून हांव एक्सप्लेन करतां. आनी उपरांत आमचे लिडर्स, आमचो सोंपलोलो डॉक्टर जॅक द सिक्वेरा, ताचे बरोबर खूब जाण आसले. मिस्टर अरविंद केलेकर आयज तो आमचे मदें ना. म्हजे म्हायती प्रमाणे आसात ती दोग मनशां. एक जाण आसा बाब तियोतन पेरेरा जो आयज आमचे मदें हांगासर आसा, आनी दुसरी जावन आसा आमची मामी मिसीस विक्टोरिया फेर्नांडीस. हांव तिचेशी उलयलां आनी तिणेन म्हाका सांगलां की कशे परेन ती झुजली बाब जॅक सिक्वेरा बरोबर ओपिनियन पोल करपाक. तांणी सांगलें की आमी सगळीं लिडर्स आसा गोंयची आमी एकठांय जावया आनी लोकांक भायर काडया म्हणून. कितें करपाक? पब्लीक ओपिनियन घेवपाक. तेन्ना मामी जावं मेर्से, रिबांदर, सेंटाक्रूज लोकांक मोर देन 500 लोक तिणें भायर काडलो. तशेंच आमचो तियोतन बाब आसा, सोंपलोलो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आसा. तांच्यांनी फुडें सरून आपलो सपोर्ट आमच्या गोंयकाराक दाखयलो. आनी जेन्ना ओपिनियन पोल जालो तेन्ना ताणें प्रूफ केलें, वोटींग जावन मेजॉरिटी येयली तेन्ना एक फूल आनी पान आसली, रोज एंड लिव्स. फूल म्हणजे जांकां ओपिनियन पोल जावो मर्ज करूंक जाय, सॉरी, आनी पानां म्हटल्यार ओपोज करपाक. आनी तेन्ना 2 पानां जिखली आनी ओपिनियन पोल जालो. आनी तेन्ना मामी, डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आनी खुबशे आमचे गोंयचे लिडर जे आमचे बरे ना ते दिल्ली गेले आनी तेन्ना इन द इयर 1966 तुमकां खबर आसतली मिस इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर आसली. तिणें ऑर्डर दिली जे आमचें सुपुल्लें गोंय आहा तें आमकां दवरपाक. म्हणून आयज आमकां अभिमान भोगता सांगपाक जो आमचो फादर ऑफ ओपिनियन पोल गोंयचो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आमचे मदें ना. आयज आमी ताचो उगडास करतात. तांणी आमचें गोंय राखलें आनी आमकां दिलें. नाजाल्यार आयज आमी महाराष्ट्रान आसपाचें आनी गोंयकारपण कांय हांगा उरचें नासलें आमकां. म्हजो एक उलो, म्हजो एक विचार, आय वूड लायक टू क्वेश्चन युअर आवर फेलो गोवन्स. तुमी म्हाका सांगात, जरी तर एक सेल्डीट करून एका गोंयकारान आपलें गोर एका महाराष्ट्रान विकलें, तुमी म्हाका सांगचें त्या गोंयकारान जें गोर सेल्डीट करून आपलें गोर महाराष्ट्रान एक महाराष्ट्राच्या नांवार काडलें, त्या मनशाक त्या गोराक आनी अधिकार आसा? सांगात. आसूंक शकना. तेच भशेन एकच ऑफ लँड जे गोंयचे आमचे आसात, जरी तर तें लँड आमी विकलें, भायल्या लोकांक विकलें, तुमी सांगात म्हाका, एकच ऑफ लँड आमच्या गोंयचें आमी सुपुल्लें गोंय 3 लेटरांचें GOA धाडटलें, जरी तर हें लँड आमी जमीन तर आमी भायल्या लोकांक विकली, त्या गोंयकाराचो जमनीर उबो आसता गोंयकार, ते जमनीर ताका गोंयकार म्हणयता, ती जमीन आपली म्हणयता तेणें. जरी तर आमची जमीनूच आमी भायल्याक गेली, ती जमीन आमची म्हणूंक जाता गोंयकारांनी. आयज तुमी पळयलात
बरी खुशालकाय भोगता पळोवपाक की ह्याच वर्सा हांवें पळयला खुबशे पोस्टर्स आनी बॅनर्स आमच्या आख्ख्या गोंयांत लायलेले आसात बाबज्या शिकेवराचेर. आनी आमच्या MLAन खुबशे MLAन गोंयच्या रेजोल्युशन घेतलां की जॅक शिकेराचो पुतलो आमचे असेंब्ली कॉम्प्लेक्साक उबो करपाक. ही खोशेची खबर. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, जरी तो तुमी फुडें सरल्यात हो पुतलो घालपाक, बाब जॅक शिकेरा जो पळय आमकां झगडला आमच्या गोंया पासून महाराष्ट्रान वचून दिवना, तेची एक तुमी एक देख घेयात. आयज हांव कोणाक क्रिटिसायज करना, पूण हांवें सांगूंक सोदतां कित्याक म्हाकाय गोंयचो खूब मोग आसा. हांवें सांगूंक सोदतां की नांवांक लागून तुमी पुतलो घालिनाकात. यू शूड नॉट हॅव सेल्फ इंट्रस्ट कितें घालपाक. घालात. हांवें सांगलां पळय थंय चिंतात आमच्या गोंया बायलांनी घेवन दिनाकात. आयज आमी पयले आमचे MLA हांगा बसलेले आसता, पळोवंक बरें दिसता. जरी तर हें गोंय जर आमच्या वडिलांनी आमकां राखून धरूंक नासलें जाल्यार आयज MLA हांगा हे स्टेजीर तुमकां पळोवंक मेळचें नासलें. आयज गोंयचो CM आसचो नासलो. आमचो गोंयांत चडसो एक MLA आसपाचो आनी एक राज्यसभा मेंबर. आमचो तेवो, आमची अस्मिताय, गोंयकारपण जेन्ना गोंय महाराष्ट्रान घालूंक सोदूंक लागले तेन्ना आमी युनायटेड गोवन्स, आमचो अध्यक्ष दोतोर जॅक शिकेरा सगळ्या वांगड्यांनी आनी MLA मेंबरान सायन करून सर्गेस्त नेहरूक व्हरोन दिली. आनी ताणें सांगलें तुमी मागतात पळय तें हांव दिवंक तयार आसा म्हणून. चड बारकायेन सांगना, चड वेळ ना म्हणून थोडक्यान सांगता. कांय कारणांक लागून तो ह्या संवसाराक वतले. शास्त्री जालो, तो महाराष्ट्रान घालूंक सोदूंक लागलो. YB चामन, वसंतराव नायक आनी नाथ पै ते एकठांय करून ताका विधानसभेन ताराव घेवन गोंय महाराष्ट्रान घालचें अशें म्हणून तांची काँग्रेसाची मिटींग आसली कर्नाटकाक. थंय आमी गेले, दोतोर जॅक शिकेर आनी तेजे वांगडी, आनी सांगलें ताका गोंयचो ताराव गोंयकार घेतले म्हणून. आनी नेरून सांगलां आमकां ओपिनियन पोल दितलो आनी तोच आमकां ओपिनियन पोल जालो. पूण आक्रमण केल्लें आमकां पाकिस्तानान वॉर चलतालें तें काबार करपाक तो रशियान गेल्लो आनी ताशकंदान तो ह्या संवसाराक वतलो. उपरांत इंदिरा गांधी जाली आनी तिणें आमकां ओपिनियन पोल दिलो कित्याक ती जाणा आसली आपल्या बापायन हो ओपिनियन पोल दिवंक कबूल जाल्लो म्हणून. आनी सांगलें तुमी आनी काँग्रेस एकठांय जावन मिटिंगे करात आनी लोकांक सांगात आनी लोकां कडेन मागात आनी गोंय सांबाळात. जेन्ना ओपिनियन पोल दिलो तेन्ना मिटिंगे जाल्यो. सगळ्या लोकांनी आयकलें. दोतोर जॅक शिकेर आनी आमी सगळे स्वाताचेर मिटिंगे केल्यो काणकोण ते पेडण्या पासून आनी अशी मिटींग करून लोकांक पटयलें. जेन्ना सगळ्या MLA आनी कमिटीचे मेंबरांक सगळ्यांक परवानगी दिली, सगळ्यांची नांवां चॅक करून आनी सगळे ती नांवां चॅक करून ती घालून आनी तुमी बरे भाशेन वावर करून एक मत सुबेज जावंक जायना. फुलाचे 2 पानांचेर जावन आमकां जैत मेळूंक जाय. त्या वेळार लोकांनी सगळ्यांनी काम केलां. करिनासतना कोणेंच दवरूंक ना. पूण चडसो युनायटेड गोवन्सान काम करून दोतोर जॅक शिकेर काणकोणचे पोतान तो पेडण्या पासून पावला आनी हांव तिसवाड्याक सगळ्याक पळयतालो. म्हाजी मोटरकेट मोटरसायकल केट सारकी कारांबोली जावन ओल्ड गोवाच्यान रिबांदार पणजे तालिगांव कुडका सांताना सगळ्याक भोंवन अशें चलताले. त्या वेळार जायती कास्तीक काडल्या, जायचो वावर केला. कितले पिकअप आसले, कितले टॅक्सी आल्यो. हे करून दुयेंत मनशांनी पासून वोट दिला. फाल्यां मरतले पळय तेंच्यान वोट दिवन फाल्यां मेल्यार. आयज ही खबर 70 आनी 5 वयशी 5 पळय ते हे सगळे जाणान. तुमी भुरग्यांनी तरणाट्याक हांवें उलो मारला, तुमी हे नकोत तर जाणट्या कडेन विचारात कशे रितीन. कालांगूट
कालांगूट तुमी सारके युनायटेड गोवन्स तेन्ना आनी तेन्ना तुमी जाय तो वावर करून गोंय सांबाळला दुबावना सगळ्यांनी हिंदुआंनी 22% हिंदू लोकांनी वोट केला जाणा जायात आनी आमी तेन्ना हिंदू 60% आनी आमी 40% म्हणटकूच तेणें वोट दिवन आमचें गोंय सांबाळलां आनी तें सांबाळलां आयज आमचो विजय बाब फुडें सरला मायकल बाब फुडें सरला दोतोर जॅक शिकेरीचो पुतळो घालपाक पुतळो घालून आनी प्रत्येक इस्कॉलांनी भुरग्यांक शिक्षण दिवपाक ओपिनियन पोल कसो घेतलो कोणें घेतलो आनी कित्याक लागून आमी उरले आतां जायते सांगलां हांव चड वगत उलयना कित्याक जरी तर आमी महाराष्ट्रान गेल्ले जाल्यार आमकां कसलोच वॅल्यू आसचो तें सांबाळलां कोणें आमी वावर करून लोकांनी जायतो वावर केला आनी सांबाळलां गोंय आनी गोंय आमचें बरे भाशेन चलोवंक जाय म्हणून मागतात सरकार कोणूय जावं तुमकां जाय पळय तो सरकार तुमच्यानी काडूंक जाता पूण इतिहास विसरोंक जायना. We hardly get to see this celebration all over Goa, but particularly in Calangute, I've seen this happening over the years. We've seen the statue of Dr. Jack Sikwera here at the circle of Calangute. So every tourist, every visitor who comes to Calangute has to pass this particular statue, and it leaves the question in a mark. Why don't you get to see Jack Sikwera? And how many of us, particularly the Goans, know Mr. Jack Sikwera? And it saddens, it pains that we celebrate all the other days. We celebrate nearly, all 365 days. We have names for it. There are festivals which have come from outside Goa, from the locals, the migrants who celebrate their festivals in Goa. But this one opinion day, which is just like the Liberation Day for us Goans, is not being celebrated in Goa. Anik amche Tiotan Pereiran sanglile त्या प्रमाणे we do not have the knowledge. Like till yesterday, I did not have much knowledge about what opinion poll day was. Then when I had to attend function, I just went through net, I just found out some details. And that is the time I came to know that how Dr. Jack Sikwera, his friends and some unsung heroes, whose names are also not mentioned anywhere, fought for this opinion poll and gave us the freedom. I call it the second freedom we got. Freedom from merging ourselves into Maharashtra, freedom to keep our identities, freedom to make Goikarpon म्हणटा पळय ते राखपाक लागून तेंच्यांनी कितलो झूज केलो. And there were many forces that time who were fighting to merge Goa into Maharashtra. But I will not call it only a fight of the MLAs, of the leaders at that time, but also the diplomacy and the way they went, politically also how they influenced, how they manipulated at that time. In Maharashtra, there was an attempt from Bombay, I just went through the details, that attempt of Marathi-speaking people should get united and form one Akhand Maharashtra or something, a term is there, which says all the Marathi-speaking people should unite and get into Maharashtra. So, like Mr. Tiyotana Pereira had already mentioned, that there was a meeting of Congress in Karnataka. There, all the leaders at the time, along with Jack Sikwera, met the leaders the Congress leaders in Karnataka and told them that even we have some Konkani-speaking people in Goa, we have Konkani-speaking people in Karnataka, we have Konkani-speaking people in Maharashtra also. Similarly, some of the Marathi-speaking people are also there in Karnataka, in many parts of Karnataka district. So there is a danger that if today Goa is being asked, forced to merge with Maharashtra, there is a possibility tomorrow that even Karwar, even Belgaum might be, merged into Maharashtra. So tenkai te padle, and somewhere they felt that we should support this movement, and it was impressed upon Pandit Jawaharlal Nehru that Goa's identity be left untouched. Even after this, some of the Goans who felt
with this idea that Goa also can be similarly, kind of Vishal Gomanta kind of a thing, and all the Konkani speaking regions like Karwar, like the other regions should be merged in Goa. So even that thought went into process, and similar, but this, I totally agree with Mr. Tiyuthon Pereira that this should come into the syllables of the students. This should come into the school syllables. Students should know. Now, after so many years, I'm into my 40s now, and now I come to the history of what Opinion Poll Day was. But this has to be there in the syllables. Children should come to know, and the sacrifice at that time Dr. Jack Sikfera had made, all the other leaders who went out, had made. They recognize the unsung heroes, historians, and all this should be celebrated. They should be given their due right in the history books. And now itle sangon eyes was celebration data. It has to be marked as the second Independence Day for Goa. Thank you very much. 1966 च्या उपरांत म्हाका दिसता ओपिनियन पोल सगळे जाण इसरले आनी ते रिवायव करपा खातीर बाब तियोतोन पेरेर आनी तेचे सगळे वांगडी मामी म्हणटा आमी विक्टोरिया फेर्नांदीस आनी खूब जाण आहा हेंच्यांनी हो उगडास चालूच दवरलो म्हणजे ओपिनियन पोला दिसा कितें तरी करप आनी खंयच्याच गव्हर्मेंटान 1966 उपरांत खंयच्याच गव्हर्मेंटान ह्या दिसाक महत्व म्हणटा तें दिवंक ना. इम्पॉर्टन्स वॉज नॉट गिवन फॉर दीस डे. गोवा फॉर गोवन्स जे आयज आमी म्हणटा आमचें गोंय आमचे खातीर हाय, आमी आयज स्टेटीन आहात, धाकटुली स्टेट, बट हे इम्पॉर्टन्स खंयच्याच गव्हर्मेंटान दिवंक ना. म्हाका दिसता त्या खातीर 2012 हांव उलयतां हेचेर, जे दिसा हांव आमदार जाला त्या दिसासून हांव उलयतां. एवरी इयर आय स्पीक ऑन ओपिनियन पोल डे. बाकीचे आमकां जेन्ना जेन्ना वी गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी इन द असेंब्ली आमी उलयता. आमी 40 आमदार जो तर आयज ह्या हावजान आहा जाल्यार ओन्ली फॉर वन रिजन दॅट दीस हिस्टॉरीक ओपिनियन पोल kept our identity. आणि ही आयडेंटिटी आमकां कोणे दिल्या? जे लोक फुडें सरले आनी तेंचो लिडर बाब जॅक दी सिक्वेरा हो झगडलो, गोंयभर भोंवलो. बाबा तियोतोनियन आतांच सांगला की गोंयभर भोंवलो, लोकांक पटोवन दिलें इरिस्पेक्टीव ऑफ रिलीजन. पीपल केम आउट इन लार्ज नंबर्स आनी 36,000 वोटांनी आमी जिखोन येयले आनी गोंय गोंयकारांक उरले. आयज जो तर आमी इफ वी आर एन्जॉयींग एवरीथींग ओ हियर इन गोवा, आमची फीश करी रायस आनी बाकीचे सगळे आमी डेमोक्रेटिकली आयज जो तर रावल्या. वी इतले डेव्हलपमेंट जो तर जाला, इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट जो तर आयज आमच्या डेस्टिनेशनान येता. टू गो टू द लास्ट लिमिट इज bikini is allowed on the beach is because of this opinion poll day. I am going to that because Maharashtra is not allowed. Let us be very frank. In Maharashtra it is not allowed. ना जाल्यार थिंगासोर tourism flourish जावपाचें. म्हणजे हांव इतल्याकूच लागून म्हणटा की हो दीस इम्पॉर्टंट दीस गोंयचे सरकारान खंयच्यानूच हेका इम्पॉर्टन्स दिवंक नासलें. आयज आमी भासाभास खूब केली हेचेर. मनोहर पर्रीकार आमचो चीफ मिनिस्टरा कडेन भासाभास खूब केली आनी तेचे उपरांत आयज आमकां पयलेच फावटी इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा अस्मिताय दीस. very important day it is. Slowly government has realized, the leaders have realized that this day is important. At the same time, भाऊसाहेब बांदोडकर आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर, तेणें गोंयच्या खातीर खूब केल्लें आहा. There may be lot of other reasons why they said let us merge with Maharashtra. तेन्ना पयशेय नासले. A small state of Goa. पयशे नासले. Maybe some other reasons were also there.
but he has done lot of things for Goa. He and Jack Sikwe, these are the two people who cannot be forgotten. आणि त्या खातीर आयज आमी झगडटा इतल्याकूच लागून की हे दोन लिडरांक जर तर इम्पॉर्टन्स दिवपाक जाय जाल्यार एकट्याक दिल्ले आहा. आदलेय सेक्रेटेरियट कडेन तेजो स्टॅच्यू उबारलेलो आहा, न्याय सेक्रेटेरियटा कडेन उबारलेलो आहा. जॅक दी सिक्वेरा थिंगा येवपाक जाय आमच्या असेंब्लीक, त्या खातीर आमी झगडटा.